नमस्कार तुम्ही पळयता न्यूज चॅनल आणि हांव दिनेश नायक। आयज आमच्या वांगडा आसा नव्यानूच वेंचून आयिल्ले आनंद नायक जे सध्या फोंड्या म्युनिसिपालिटीचे चेअरपर्सन म्हणून सध्या आयज तांची निवड जाल्ली आसा। जायत्यो घडामोडी जाल्यो, जायत्यो वेगळ्यो चर्चा जाल्यो। तितून आमी एक्सक्लुझीव एक बातमी हाडलेली, न्यूज डेलीन एक ब्रेकिंग हाडली, ती म्हटल्यार दोगा जाणांची फोंड्या भितर नांवां चालू आसा। ते म्हटल्यार एक अपूर्व दळवी आनी दुसरो म्हटल्यार आनंद नायक। आयज खंय तरी हें उतर खंय तरी खरें जाल्लें आसा आनी आनंद नायकाची आयज निवड जाल्ली आसा। आनंद बाब, ह्यो जायत्यो ज्यो अफवा जाल्ल्यो हे बाबतींत तुमचें कितें मत? पळय, सर्वप्रथम गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत सर, आमचे पुणेचे आमदार आणि आदले मुख्यमंत्री आमचे कृषी मंत्री बाब रविनायक सर, तसेच आमचे भारतीय जनता पार्टीचे अध्यक्ष आणि राज्यसभा खासदार श्री सदानंद तानावडे सर, आमचे अर्बन मिनिस्टर श्वेत राणे आणि बाकीचे आमचे सगळे वांगडी काउन्सिलर्स यांचा हांव अत्यंत आभारी आसा, कित्याक आज एक संदी म्हाका आयज लाभलेली आसा आणि ह्या संदीचो फायदो करून घेवपाक आमचे गोंय राज्याचे गृहमंत्री जे फोंडेचे आमदार जावन आसा त्यांच्या सहकार्यानूच जे कितें फोंडेचे प्रोजेक्ट जावं कितें इतले तुमी वर्सां पळयतात की त्यांच्या आशिर्वादानूच ते जाल्ले आसा फोंड्या आनी हे फुडें व्हरपाक त्यांचो सपोर्ट जाय पडटलो आनी त्यांच्या सपोर्टान आमी म्युनिसिपालिटी आणि त्यांचे सहकार्य घेऊनच हे कार्य करतात। आमी इतले मात म्हणपाक शकता की एक बारीक कार्यकर्तो ते आयज हांगा मेरेन जेणे बाजी मारलेली आसात अशा तरेचो आनंद, आनी म्हाका दिसता एक परफेक्ट तरेचो एक चेअरपर्सन ह्या खुर्चीर एक परफेक्ट तरेचो मनीस बसलेलो आसा। इतल्याच खातीर की जेका आमी कितलीशींच वर्सां जाली फोंडेचे जी डेव्हलपमेंट जो आसा हो पात्रा वांगडा रावन रवी बाब नायक हांच्या वांगडा रावन ते मुखार व्हरतात। म्हाका एक सांग, एक अफवा चलताल्यो, जायत्यो अफवा जाल्यो तुमच्या बाबतींतूय बी, ना आनंद जावचो ना, आनंद जावचो ना, वेगळी वेगळी तरेची नांवां येयली, जायते तुमचेर जायते मेम्सूय बी येयले, जायते तुमचेर टिका चल्ली। ह्या टिकांकडे कशें पळयता? टिका ही करपाची कोण करतात, पूण हांव इतलेंच तुका सांगूंक सोदतां की आमी भारतीय जनता पार्टीचे नगरसेवक जे आसा 10 जाण आमी सगळे एकत्र आसा आणि एकत्र रावनूच फुडें आमी काम करतले। आनी जशें आमचो मुख्यमंत्र्यान आमच्या शक्तीमंत्र्यान जसं सांगलां की आमी सगळे एक जावनूच तो फुडलो विकास फोंडेचो आणि जे कितें डेव्हलपमेंटाचे प्रोजेक्ट्स जावं कितें आसा ते आमी एक जावन करतले। फाटलें कितें जालें तें कांय ना, तशें आनी कांय ना, पूण आमी फुडें पळयतना आमकां फोंडेचो फोंड्या म्युनिसिपालिटी एक सुंदर म्हणजे फोंडे म्युनिसिपालिटी सुंदर एक स्वच्छ शहर जावचें हेजेर आमचो चड भर आसता। ओके, जेन्ना आमी डेव्हलपमेंटाच्या बाबतींत पळयता तेन्ना रितेश बाब जेन्ना चेअरपर्सन आशिल्ले तांच्यांनी बी जायते डेव्हलपमेंटाची कामां जी आसा ही मुखार व्हेल्लीं आसा, थोडी चालू आसा। मेन म्हटल्यार तुमचो जुबली प्रोजेक्ट, ह्या प्रोजेक्टा कडेन कशें पळयता? पळय, आतां जुबली प्रोजेक्टाक ऑलरेडी टेंडर जाल्लें आसा आनी टेंडर जावन म्हाका दिसता एक आनीक 15 दिसां भितर कळ्ळें न्ही तुका, म्हणजे फक्त ह्या 15 दिसां जाल्यार चडांत चड एक म्हयनो लागत ते प्रोजेक्टाचें काम सुरू जाता, कळ्ळें न्ही। हेका लागून मुख्यमंत्र्यान आमचे सर रविनायक सरान आनी इवन अर्बन मिनिस्टरान सगळें क्लियर करून आमकां दिल्लें आसा आनी जाता तितले बेगीन आमी सुरू करता। सातत्यान एक प्रश्न निर्माण जाता, सध्या मार्केटाचे पणजे जे पार्किंग आसा ह्या पार्किंगाक खंय तरी आतां सध्या लॉक मारलेले आसा गेटी, ते सामकें गरजेचें आसा। जेन्ना मार्केटान भितर वयता आतां आतां 54 जागी पावली, भितर सगळ्यो फातरी मोडलेल्यो आसात। ह्या हेजे कडेन करता आसतना आमी तुमचे कडेन मागता की तुमी ते बेगींतल्या बेगीन जाग्यार घालचे। हय, कित्याक आमकां इम्पॉर्टंट निवासान दवरपाक जाय आनी नुस्त्या मार्केटां म्हाजें सदांच आठवड्याक 4 दिसां नुस्त्या मार्केटां आसता। सकाळचो हांव 7 ते 7:30 सकाळीं 7:30 ते 7:30 नुस्त्या मार्केटां आसता सांगपाक, कळ्ळें न्ही। हे आतां चालू आसता, हांवें पळयलां ते गळटे बीन ते आमी बाब रितीश नायकानूच बीन एक दीस विजीट करून ते पळयलेलें आनी हेजें सोल्युशन हें चालू आशिल्लें, पूण आतां जातलें बेगीन आमी हेजें सोल्युशन काडटलें। आमचो सर आसता उलयता, जायते लोक तुमकां विशेष दिवपाक येतात, सो तितूंतल्या टायमांतलो टायम काडून तुमी आमकां दिलो त्या खातीर तुमकां चडांत चड दिवपाक तुका चडांत चड देव बरें करूं।